आमकां हिंगा कारवारचे आमकां वेगवेगळी वरायटीज पळोवंक मेळटा। तुमी पळोवपाक शकता वेगवेगळे भशेन नुस्तें आहा, जे आमचे मोरी धरले ती बारीक नुस्तें धरले ते सगळीच भशेन नुस्तें मेळटा। कारण कितें आहा आमी गेल्ले कितलीशीं वर्सां म्हळ्यार आमी एक सतत 7-8 वर्सां जाले हांगाच्यानच नुस्तें व्हरता। कित्याक आमकां हिंगा कारवारचे आमकां वेगवेगळी वरायटीज पळोवंक मेळटा। तुमी पळोवपाक शकता वेगवेगळे भशेन नुस्तें आहा, जे आमचे मोरी धरले ती बारीक नुस्तें धरले ते सगळीच भशेन नुस्तें मेळटा। आमच्या हांगचेच न्हू पूण आमी आमचे मडगांव धरले ते सांगे सावड्डे ह्या सायडीच्यान आमच्या लोकांची उपस्थिती कितली पळोवंक मेळटा। आतां आमकां येल्ले कडेन आमकां एक सुमारे 3-4 जाण सावड्डे आनी त्या सायडीचे मनीस मेळ्ळे। जाता कशें की आमचे गोंयचे नुस्तें गोंयाक तुगेले आमचे आहा ते तुगेले भायर वता। आमचे कारवारचे स्पेशली आमचे UK सारक्याक आमच्या भायरच्या गांवांक आमगेले काम करपाक वयता। बोटीर आमगे शिपार चड कामां वचतात तांकां सुद्दां आमचे हे नुस्तें भायर वयता। तुमगेले भावबडी आसात ते तांकां हांगचे नुस्तें व्हरता ते आमी सगळ्यांक तर आमचे गोंयकार न्हू तर आमी गोंयकार म्हणून कोण कळनाका जाल्यार आमचे भायले जे फ्रेंड आहा इवन बॉम्बेच्यान ते सुद्दां डिमांड करता येता आसतना आमकां खारें नुस्तें हाडा म्हणून। कित्याक तेंची इतलें फेमस आहा आनी इतलो बरो टेस्ट आहा की तांकां खंयी गेल्ले कडेन तांकां एक वालोर आहा। रेटी बद्दल कशी आहा रेट तितली हाय ना, रिजनेबल आसा। कारवार कर्नाटक हांगा चडशे गोंयकार मे म्हयन्याक नुस्तें व्हरपाक येतात, कारण जुनाक आतां पावस आयलो आनी पावसाक नुस्तें मेळना, ताका लागून खारें नुस्तें व्हरपाक चडशे गोंयचे मडगांव, पणजी, सावर्डे, सांगे हे सगळे लोक हांगा येतात आनी हांगा नुस्तें घेतात। हे नुस्तें घेवपाचें हांगा कारण कितें की हांगा नुस्तें बरें उरता आनी तांचे वरायटीज बऱ्यो उरतात खूब तरेच्यो, आनी रेटूय बी बरी आसल्या कारणान चडशे गोंयकार कारवारी नुस्तें घेतात। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, कारवार।